धरलें जालें तकली धरलें आनी गोळ्या धरलें फाटल्यान मागीर हांवें भायर मागीर मारपाक पळयलें तेन्ना ते वास येता दिसता वताक दार बंद केली बी दार बंद केली तूं राव दारार पालवाडा उसगांव वाठारांत फातोडे पाऱ्यार एका घरांत चोरी जाली। 2 चोरांनी खंय घरांत घुसून 75,000 रोख रक्कम चोरली। त्याच प्रमाण घरांत एक बायल आशिल्ली तिच्या गळ्यातलो मंगळसूत्र हिसकावून घेतलो। तिने रुमाचें दार बंद करपाचो खंय प्रयत्न केल्लो मात चोरांनी दारार खोट मारून दार उगडलें आनी तिच्या तोंडाक आनी तकलेक धरून मंगळसूत्र घेवन पसार जाले। ह्या संबंधान अदीक म्हायती आमी जाणून घेवयात। लोक तोडना त्या तशें दिसता त्या दारांतल्यान माझी मागीर तुका खंय उडयलें तुका मागीर तूं बेशूद जालें काय ना बेशूद जावना अशें हांवें तेंचे थर्मास बिर्मास मारलो असो थर्मास मारला एकट्या घास मारला हाती अशें तेन्ना फुल्ल बुरकी जातले ग्लास फुल्ल आशिल्ले ते ओके तुका थंय उडोवन डायरेक्ट तेंच्यानी मागीर आलमार ओपन केली हय हय आलमार केली पयली येतना टुकटुक केले का फाटल्यान येयले फाटल्यान येयले ते पयले घेवन पयली गेले ते देरा पयशे 15,000 आशिल्ले ते काडले तेंच्यांनी मागीर अशें कशें येयलें कांय कळना ते अशें पत्र बित्र तशें कांय फोडूं ना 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 तशें कांय फोडूं दार फाटलें ओपन आसता ना दार ओपन नाशिल्लें कशें येयलें विंडोच्यान येवंक शकता ते बारीक आसा खूब बारीक आहा विंडोच्यान या येवंक शकता म्हणटा वयता आसा म्हणटा अशें गेले ते दारांतल्यान गेले भायर दारांतल्यान भायर गेले दारांतल्यान ते आंगण मोठें आहा का बारीक आहा पातळ बारीक आसा पुलीस येवन गेले पुलिसून काल केले गेले पुलिसांनी कितें सांगलां ते डॉग घेवन येयले डॉग घेवन येयले ते कांय मेळना अशें आनी ते फिंगरप्रिंट्स केले तेंच्यांनी ते तेंकां येना तशें कांय पुलिसांकूय बी तशें कांय मेळना तेंकां तेंचे सगळ्यांनी हात लायले न्हू आमी न्हू तशें कांय मेळना तेंचे दिसता घेवन गेला तरी पूण ते तो नुस्त्या गेला मागीर ते कुटकुट करता म्हणटा काय फोन केलो कोण कुटकुट करता म्हणून तो बाबू आसता म्हणपार आमच्या कामार आसता म्हणपार भायर मागीर हांवें भायर मागीर मारपाक पळयली पळय तेन्ना ते वास येता दिसता बोलता कोण केल्लो ते कितक्या सुमार ह्या गजाली येता रातची सुमार फातोडीचेर घोव खंय गेलो तुगेलो तो नुस्त्या गेल्लो तो नुस्त्या तो वयता मागीर जेन्ना ते भायर येता तुका दिसलें तेन्ना मागीर तुवें कितें केलें ते हांवें दार बंद केली बेगीन दार बंद केलें घट्ट राव दारार तेंच्यांनी फोट मारून दार हे गेले ते दार ओपन केले फोट मारून दार ओपन केले तेंच्यांनी फोट मारून बी आनी तुका कितें तुका फोन जालें तेंच्यांनी पळयलें म्हाका पळयलें आसा तेंच्यांनी मागीर तुका तशें टेप बी मारी तशें कितें बांदून बांदलें तोंडाक कितें वाटलें तेंच्या म्हाका अशें तूं वेशूच पडलें आनी म्हाका तकली अशें धरलें तेंच्यांनी तकली धरलें आनी गोळ्या धरल्यो फाटल्यान मणी काडलो 2 जाण आशिल्ले तुगे मणी काडलो गळ्यांतलो गळ्यांतलो मणी काडून दावल काडले आनी ते कपड्यान 60,000 आशिल्ले ते आयले आनी कितें व्हरलें कपड्यांतलें आनी काय व्हरलें कपड्यांतल्यान तुजो मणी बी येलो मणी बी येलो कॅश आसले 60,000 ते घेवन गेले ते कितें उलयताले बीन तशें कितें आवाज बी तुमकां आयकोंक येताले कोंकणी कसली भाशा उलयताले पयशे काड तेंचे म्हणटाले असं म्हणटाले ते प्युअर कोंकणी उलयताले कोंकणी उलयताले ते क्रिश्चना भाशेन आमची कोंकण्याली अशें कोंकणी उलयताले कोंकण्याली अशी तुका मास्क घातलेलो काय कितले जाण आशिल्ले 2 जाण आशिल्ले तुमकां कोणाचेर डावट बीन ना म्हाका काडून डावट ना फर्स्ट टाइम पयली फावट अशें घडला तुका तुमी कितले जाणां घरांत रावता कितले जाणां 4 जाण रावता त्या दिसा कोण नाशिल्लो नमस्कार येवकार आमी सध्या आसा पालवाडे उसगांव हांगासर आनी हे जे घर जे आसा ह्या घरान फातोडीचेर चोरी जाल्ली आसा फातोडीचेर 4 सुमार आनी चोरी अशा पद्दतीन जाली की ज्या पद्दतीन सिरियली दाखयतात त्या पद्दतीन हांगासर चोरी जाल्ली आसा। पयली चोर हांगासरल्यान भितर येयले 15,000 घेतले मागीर तेजे कपड जे आसा जे भितर आसा आनी जी बायल मनीस जी आशिल्ली ती हांगासर एकलीच आशिल्ली कारण तिचो घोव जो आसा हो नुस्तें हाडपा खातीर मडगांव गेल्लो तांचो नुस्त्याचो धंदो आसा। जेन्ना ती बायलेन जेन्ना भायर येवन पळयलें तेन्ना कोण हांगा भायर कितें आवाज करता काय म्हणून तेन्ना तिका भायर 2 जाण आसा अशें दिश्टी पडलें। तिणें परत जेन्ना दार धापलें तेन्ना त्या चोरांनी ते दार तिका धापपाक दिलें ना आनी भितर वचून तिच्या गळ्याक हात घातलो तकलेक हात घातलो तिचें तोंड जें आसा हें बंद केलें आनी तिजो गळ्यांतलो मंगळसूत्र जो आसा हो तोडून व्हेलो। तशेंच भितर जें कपाट आसा
ह्या कपाटातले जवळ जवळ 60,000 हांगासरल्यान ते घेवन तेंच्यांनी पुज्य काडली. आता सगळ्यांचे लक्ष लागलेले आसात की चोरयो ज्यो आसा ह्यो वाडत आसा. आता ह्या चोरयेचेर पुलीस कितपत तांकां न्याय दितले हे पळोवपा सारकी गजाल आसा. पळयत रावात. इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.